रुचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी रितुमे भोय देवा सोद गीता गाया नवेंगी रुचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी रितुमे भोय देवा सोद गीता गाया परमेश्वराच्या माना गीता गायो ना गोडा वैकारात नाव देवाचे उरगोटात तारोणताचे नवें गीत रुचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी रितुमे भोय देवा सोद गीता गाया नवें गीत रुचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी रितुमे भोय देवा सोद गीता गाया. देवारा दिसती मोगाच्या बा भयणीनो आनी माय मोगाचो येवकार आमी सांत वांटो घेवंक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे कोट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीच्या तयारीन आमी करता. आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयचो विशय शांतीचे दूत जावन बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. आयज केरीत भाशेन संवसारान शांती खातीर आमी मागता. देवान आमकां सगल्यांक आपल्या सारकेली रचली. ह्या संवसारान मनशांनी मोगान एकवटान आनी शांतीन जिवंक देवाची येवजण. तरी पूण आमी झगडीं झुजां आनी मारामारी पळयता. आयज आमी दर एक कुटुंब, दर एक समुदाय, एक देश आनी तांच्या फुडाऱ्यांक बापाच्या हातान घालता. सगल्यांनी आमी एका मोनान आनी काळजान शांती खातीर पावल मारूंक ह्या मिसांत मागुया. ही सुरवातीची उतरां आमची जण एकल्याची करून पातकांची दूख धरून मिसांत वांटो घेवंक तयार जावया. बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोप्रदार देवाक आनी तुमकां बा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोरान चारून वायट तळून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां मोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, Krista काकलूत कर, Krista काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर.
वाटूया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान कोत्तात तांकां तूं तुजीं भुरगीं म्हणटलोय म्हूण जेजू वरवीं तुवें शिकयलाय. खऱ्यांनी शाश्वत शांतीची बुन्याद जाता तसली नीत स्थापूंक निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बोल दी. आमी मागता आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बैगोन पावलोन कोलोस्कारांक बरयल्ले चिटेवेलें वाचप. भाव भयणींनो, तुमी देवाची विंचून काडलेली पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची परजा देखून तुमी दोयाड मोवाड काळजाची बोली घालती दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर गाराणें करुना निमित्त आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सुमयान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हें सगलें वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूंक, कित्याक तो सुपोदनायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमचे काळजांनी राज चलोवंक, हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक तुमकां पयल्यान सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावन सगळे शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमचीं काळजां दिनवासान भरात, स्रोतांनी, गितांनी आनी भोगतीन गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलें सुम्या जेजूचे नांवान करात आनी ताजे वरवीं देवाक बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी. देवाचे पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलेलें मळब पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडलीं वर्तीं कोतुदवां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सर नासलेली मोहिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. शिंगां गाजोवन विणे किन्नरेन वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घटमूट धरून खुशालकायेन बुरकोटीन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सतार धरून विणो गाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सणसणीत तिंतिल्लेंच न्हीद कांसारांतल्याचेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला. सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. उद्गाराक उबे रावया. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा.
संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सुमी. Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रितुमेचें मीठ. पूण मिठाची खाडसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जायत? तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोळा मस्तूंक जायत, आनीक कित्याकूच तें उपकारोना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोन उरोना. भायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पळोवंक तो पेडार दवरतात. तीच पुरी तुमच्यो बोरयो कोरन्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पडजळोचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, सोबीत विशय आमचे मुखार दवरलेलो आसा. शांतीचे दूत जावंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. ह्या विशयाक लागू जातली एक गोडणी तुमचे मुखार दवरता. जे इनसायट्स ह्या पुस्तकार आमी वाचलें, जे बरयल्लें डॉक्टर जोस कॅम्बलेट हो जावन आसा पाद्री, जो ही गोडणी सांगता. काणी न्हय, खरी गोडणी आपल्या घरांत घडलेली. एक दीस आपण जेवण करून दोनपारचे आपल्या ओर्तांत पासोयेक गेलो. आनी पासोय सोंपतूच जेन्ना परत रुमांत दाराशी पावलो, एक सुणो सोबीत आनी तुणतुणीत ताचेशी आयलो, शेंपडी हालोवन दाखोवंक आपलो मोग ह्या मनशाताय. फादर जोसान ताका हात लायलो, पोशेलो आनी आपलो मोयपास दाखयलो आनी आपल्या घरांत भितर सरलो. फाटाफाट सुणें भितर सोदता. सालाचे एक कोणसो घेता, हात पांय सोडून सुसेगाद न्हिदता. ऑरभर न्हिदता. ऑर जालो म्हणटच उठता आनी दाराशी आवाज करता. फादर कॅम्बलेट म्हणटा, आपुणें दार उगडलें, धाडलें सुण्याक. हें म्हणटा दुसऱ्या दिसा घडलें, तिसऱ्या दिसा घडलें, 3 सुमाना घडलें. सदां काल हें सुणें त्या वेळार येता. म्हणटच आपणें म्हणटा त्या सुण्याच्या कॉलराक एक नोट घातलो आनी नोट जावन आसा असो: आय वूड लायक टू फायंड आउट हू द ओनर ऑफ दीस वंडरफूल स्वीट डॉग इज. Are you aware that almost every afternoon your dog comes to my house for a nap? म्हाका जाणा जावंक जाय हें सुणें, सोबीत सुणें कोणाचें तें, आनी जाणा जावंक जाय तुमी जाणात हें सुणें सदांच म्हज्या घरा न्हिदूंक येता म्हूण. दुसऱ्या दिसा
ताका रिप्लाय येता ते सुणे घेवन येता आपल्या कॉलरात आनी आपल्या जाग्यार वचून न्हिदता. आनी ताचेर बरयल्लें आसलें, ही लिव्स इन अ होम विथ 6 noisy children, 2 under the age of 3. He finds your home peaceful. He is trying to catch up on his sleep. Can I come tomorrow too with the dog? हांवूय फाल्यां येवं, कित्याक तुमच्या घरांत शांती आसा, आमच्या घरांत शांती ना. 6 भुरगीं आसात, तांतलीं 3 वर्सांची 2 जाणां आसात, बोबाव जाता. म्हणटच ते शांतीन न्हिदूंक येतात थिंगा. तुमच्या घरांत शांती आसा, हांवूय फाल्यां येवं. प्रिती चांदो, ही खरी गोडणी आमकां एक मॅसेज दिता. आमकां शांती कोणाक नाका, हू डजंट वॉन्ट, कोणाक नाका. आमकां सगल्यांक शांती जाय, आमकां सगल्यांक विसव जाय, आमकां सगल्यांक तुफान झूज हाची आमकां आवड ना. आनी हेंच आमकां पयलें वाचप आनी दुसरेंय वाचप आमकां शिकयता. पयलें वाचपांत आमी आयकता कोण परी जुदेव आनी ग्रेग सदांच झगडटाले. जुदेव तांकां अनबावार्थी म्हणून पयस कोत्ताले. ग्रेग तांकां मानिनासले, तुमी व्हडले जाल्यार आमी व्हडले. आनी अशीं झुजां आसतालीं. आनी पयलें वाचप सांगता हीं झुजां जेजून काबार केली. हीं उतरां आमच्या भाग्यवंत पावलाची. भाग्यवंत पावलू अशें म्हणटा, जुदेव आनी ग्रेक लोकां मदें आसल्ली ती दुस्मानकाय क्रिस्तान सोंपयली. आतां तो सगल्यांक शांतीचे दूत जावंक आपयता, शांतीचे दूत जावंक आपयता. जुदेव अनबावार्थी ग्रेगांक डिस्पायज कोत्तालेत, किकोंट कोत्तालेत. आनी ग्रेग जुदेवांक मानिनासलेत. असल्यांक जेजू एकठांय कोत्ता. एका मेजार ते जेवतात, एका मेजार ते खातात. हें अशें केन्नाच पडूंक नासलें. आनी हें घडूंक पावलें कित्याक जेजून तांकां एकामेकाक बोगसूंक शिकयलें. आनी ते बोगशितात, एकामेकाक बोगशितात, मोगान लेखतात. आनी हे परी हो जो तांचे मदें वाड विवाद आसलो तो पयस करता. जेजू तांकां मीठ जावंक शिकयता. जेजू तांकां उजवाड जावंक शिकयता. दुसरे शुभ वर्तमानांत आमकां हें मेवता, कोण परी मीठ आनी उजवाड आमी जाता. मिठाचो अर्थ कोण नको. जेन्ना आमी जेवणाक मातशें मीठ उणें पडलें जाल्यार रोखडेंच कोणें रांदलां ताका पडटा. काबार जालें मीठ, बाजारांत मीठ मेळना, असलें स्टेटमेंट इनडायरेक्ट. म्हणजे मीठ उणें जालां, रूच ताची देंवल्या. मिठान ती रूच येता, एक टेस्ट जो आमच्या जेवणांत येता तो मिठावन येता. नुस्तें बरें तोडलां पूण मातशें वण्णी आसा, मातशें मीठ चड पडून चड वेळ दवरूंक जाय आसलें मीठ घालून. आनी हे परी आमी मीठ जावंक गरज म्हूण जेजू आमकां उलो मारता. उजवाड जावंक दुसऱ्यांक गरज म्हूण उलो मारता. आमी देवान भाग्यवंत पावलो म्हणटा, आमी देवान विचून काडलेली, पवित्र केल्ली ताची आपुरबायेची. आनी आपुरबायेची जाल्यार हे 2 वस्तू आमी करीत जाल्यार आनी शांतीन जीत जाल्यार जिवेत जाल्यार आमी फुडलीं पावलां मारूंक पावतले. जेजू आमकां शांतीन जिवंक जायते आमकां एग्जाम्पल्स दिता. आमी जाणा जेन्ना दर्यांत तुफान येयल्लें आनी ते शिस बुडटाले, बोट बुडूंक पावलेली, जेजू बुटायतात. आनी जेजू कितें म्हणटा? पीस बी स्टील, शांती. आनी शांती म्हणटाच आख्खो दर्या शांत जालो. जेन्ना जेजू तांकां भेटता पुनर्जीवन जातूच कितलीं पयलीं उतरां ताची, शांती तुमचे सोबे आसूं. हींच उतरां जायते फावटी आमी आयकता. आमी म्हणटा द लॉर्ड बी विथ यू, पूण बिस्प साहेब सदां म्हणटात पीस बी विथ यू, शांती तुमचे सोबे आसूं सुरवाती मिसाक. कित्याक शांतीची आमकां सगल्यांक गरज. मान्यवत आग्नेल
शांतीन जियेलो. हीच मीठ जालो दुसऱ्यांक, ह्योच उजवाड जालो दुसऱ्यांक. आनी आमकां शिकयली ही देख कोण परी आमी शांतीचे मनीस जावंक गरज ते, उजवाडाचे मनीस जावंक गरज ते. एक दीस ताचे लेख सांगतात की तो ताणें पळयलें की 2 जाण टिचर्स प्रोफेसर दुसऱ्यांक बरी देख शिकोवपी झगडटात आनी भुरगे पळयतात. बारीक वस्त जाता तितलें आपणें सोंसलें, मागीर ताचेशी गेलो आनी म्हणलें शांतीन तुमच्यो जो तुमचो पॉयंट आहा तो तुमी क्लियर करात. झुगड्यांनी न्हय, व्हडल्या आवाजान न्हय, खालतिकायेन. आनी हें आयकून ते दोगूय प्रोफेसर शांतीन घरा गेले. ही एक देख जी तांकां शिकयली, भुरगे शिकले, आयज आमकांय मानवत आज्ञाल शिकूंक आपयता. आमी सांत वांटो घेतना, ह्या नवेनांत वांटो घेतना अशेंच आमी शांतीची मनशां जावंक, दुसऱ्यांक मीठ जावंक, दुसऱ्यांक उजवाड जावंक आमी सांत वांटो घेतना आमी मागुया. उबी रावुया आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया. आमच्या बाब साहेबान सगळ्या बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी जेजूच्या मोळ्यांत वावर करतना वेगवेगळ्या धर्मां मदें संवाद करून आपल्या उतरांनी आनी कन्यांनी जेजू भाशेन शांतीचे दूत जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. संवसारांत झगडी झुजा आनी मारामारी पयस जावंक देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगळे उपाय घेवंक ह्या वरवीं शांती आनी सूख संवसारांत निर्माण जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. वेगवेगळ्या धर्मां मदें भावपण आनी एकचार वसूंक तोंटे उप्रासतात तेन्ना शांतीन ते सुटावे करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मानेवंत आंगनेलाचे मोजतीन आम्हा सोमेस्तांनी आमच्या घराब्यांत वाड्यांत आनी गांवांत शांतीचे दूत जावून मोरवाश्यान जिविताची यात्रा करूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाळा जेजू, काल केल्ली ही मागणी आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यांत तुज्याच काकुळतीन ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देणी आमची भेटूंक खाता, आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोहनां तुकोर पिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आल्तार
दाकाचो रोस समोर दिता आमचे सुख दुख सोर्बे भेटोयता मानून घेमू विनोद करता आमचो हुंदो बदलतलो जेजूची कृपा जातलो आमकां परतून तो मेळटलो जेजू आमचे कान जातलो. मोशा बाबुनिदो म्हजें तुमचें बलिदान सगळ्या देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या राया आनी शांतीच्या दिनारा शांती आनी एकवट कुंटायलोल्या देण्याच्या उपरांत तुज्या पुताच्या तुज्याचो योद्न आमी तुका भेटयता. हें बलिदान तुज्या भुरग्यां मदें एकचित आनी एकमोन घडोवन हाडूंक मोन आनी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत हाय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोपितरान सासणाच्या देवा सोरकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या असोक्त विनाशी स्वयंपाक तुवें तुज्या अगणित पदवेचो आदार दिलोय पूण सोडवण आम्हा मनशांची आमच्या सारक्या एकामेकाची खोची मनशां आडलोल्ली इश्टागोत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं खूद मनशान परतून जोडली. ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक पसंत चलता मोहिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूताचो सगलो दोलबार संतोसान बरोवन तुजी मुखार तुका वाकाणटा वयर स्वर्गार ताचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, darbaraso सर्वेस्पोर तूं. Povit, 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 darbaraso सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्याच वैभवा स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्याच वैभवा. उंचोर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उंचोर्गी तुका जोय जोय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोसमोरान सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें तुमी समेस घेयात आनी हातूंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कोराचे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया सुमया जेसू आमी हो उदो खाताव आनी एकाशी रे पियेता इतलेच पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुम विस्तारलोले परमस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचो पुती जुजे बागीवंत धर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पळयदार बापा सोर वंदना वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्या पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत वसकाय आमकां दी सुरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तूर आमकां आमची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर एकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजोत चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सोलांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान आनी आस्ते तोंडान आमी शांती दिवया
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोन्या तुजे रेवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांत उतरांत म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू आमचे काळजांत आयिल्लो आसा. ही गरीबोर आमचे दोळे बंद करुया. काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया. आमकां सगल्यांक ताचे भाशेन शांतीचे दूत करूंक मागुया.
प्रार्थुया. बोमगाल बापा, तुझ्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मदें बाळगूंक आनी ती सोमेस्तांक पावोवच्याक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्याक आमकां बोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बसूया. आनीक एक पावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसतना देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर उपूट बेळसावां घालची म्हूण आमची कालती मागणी. मोगाळ इश्टानो, नोवेनाच्या दिसांनी तुमचे किरीत इंतेसावां पासत मिसां तुमी दिवंक सोदतात जाल्यार आमच्या ऑफिसान दिवची. कोंकणी आनी इंग्लीश बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आसा आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कांत. आमचे पिलाचे संस्थेक पाद्री जावंक सोदतल्या भुरग्यांक तांचे शिंकपाक आनी आकारणीक आदार दिवंक कोणूयकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क ऑफिसान वचून मेवचें. नोवेनाच्या दिसांनी कुमसारा सदांचीच पुरी रेकन्सिलेशन कॉपेलांत कावन्सिलींग करूंक आमचे यादनीक कॉवेंतांत तुमचे सेवेक आसात. वावराचो इश्ट आनी फादर आग्नेलोस कॉल मॅगझीन हांचेर आमी मानिवंत आग्नेला वरवीं साबार उपकार मेवल्यात ते आमी शापतात. तेच बरोबर तरणाट्यांक जायती बरी शिकवण मेळटा. मागता ही दोनूय तुमी सबस्क्रायब करची आनी आमच्या झेवियन पब्लिकेशन सोसायटीक तुमचो आदार दिवचो. फादर आग्नेलाच्या जिविताक लागू जातल्यो वस्तूंचो म्युजियम कॉन्वेंटाच्या रुमांत तयार केला. मागता तो आत्मीक नोदरेन आनी दैनीक मोनान तुमी अणभवचो. सेमिनारीच्या ग्रावंड फ्लोरार पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केला. पिलारचे मिशनार वेगवेगळे गांवांनी वचून जेजूचे शिव वर्तमान परगडटात त्या त्या गांवांतली संस्कृताय ह्या एक्झिबिशनांत दाखोवड केल्या. मागता त्यो तुमी बरे भाशेन पळोवच्यो आनी अणभवच्यो. आमची बस सर्वीस सकलतान वयर येवपाक आमच्यो बसो आसात. मोगाळ इश्टानो, मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. जावं ताचें नांव घेवन, जावं ताची माती पिवन, जावं ह्या जाग्यार येवन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आज इग्नेज आनीक प्लाटिना मॅनेजर्स वारकातान अशें सांगूंक सोदता. आमच्या लग्नाक 1 वर्स जावन आमी भुरग्याच्या देण्याक आशेतालीं. आमी दोतोराक मेवलीं. दोतोरान सगळीं टेस्ट केल्या उपरांत सांगलें की म्हाका 3 फायब्रॉइड्स आनी 1 सिस्ट आसा आनी म्हाका नॉर्मल प्रेग्नन्सी येवची ना, फकत IVF एक निमाणें ऑप्शन म्हूण सांगलें. तेन्ना हांव एकदम निराशी जाली आनी भावार्थान मानिवंत आग्नेलाच्या तुमलाशी येवन आमचे मागणे आनी काळजाचे आवणे ताच्या पांयाशी आमी दवरले. दुसऱ्या म्हयन्यांत म्हजें प्रेग्नन्सी टेस्ट पॉझिटीव आसा म्हूण आमी दोतोराक मेवली. दोतोरान सांगलें की तुजें प्रेग्नन्सी टेस्ट पॉझिटीव आसा पूण आजून फायब्रॉइड्स आसात आनी ते मोठे जाल्यात. 6 म्हयन्यांनी मिसकॅरेज जावंक जाता. 9 म्हयने जाल्या उपरांत ऑपरेशन करूंक एडमीट जा म्हूण दोतोरान चीट दिली. 2 दीस पासून दोतोरान स्कॅनिंग केलें आनी फायब्रॉइड्स तशेंच आसात म्हूण सांगलें. पूण ऑपरेशनाच्या दिसाक स्कॅन केले उपरांत 3 फायब्रॉइड्स आनी सिस्ट नान जाले म्हूण दोतोरान सांगलें आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जावन बाय जालें. कसलें अजाप मानिवंत आग्नेला वरवीं आमी अणभवलें. मानिवंत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीनूच देवान ताका 7 म्हूण परगटूंक आमी मागता. हूय मोगाळ इश्टानो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आयज घडये आमी आमचेय आवडे, आमचेय प्रश्न, आमची इंतेसां घेवन आयिल्ले आसात. भावार्थान ही सगळीं मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवा बापाच्या हातान घालुया. आनी आमचे पासत मागतना इश्टानो जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायिल्लें आसा.
तांचोय उगडास करुया, तांचे पासत मागुया, देवाचो आशिर्वाद तांचेरूय घाल म्हणून मागुया. ही नोवेना इश्टानू आमी केलीत भशेन कोत्ता कित्याक मागूंक मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागूंक. तरी सगलीं ते सम एकठांय करुया आनी आमी सगलीं उबी रावन ह्या मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या बागीवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज बावाडतान उबार. एक कुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. उगणीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट पुरगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. मी सोमतोच पिडीवंताचेर मागणे इगोर्जेन जातले. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पवित्रदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. आग्नेला आमच्या इश्टा आमकां तूं सांडूं नाका. ह्या पोदेसांत आमकां दान, स्वर्गांत आम तुजो आदार. गोंये आमचे बागीचे उंचा मोडाचे देणे. पादाग्नेलाचे पाळणे हालूंक ताका भाग मेवले. पादाग्नेलाचे पाळणे हालूंक ताका भाग मेवले. खामोशियाँ एक साज है, तुमको मिलाओ जरा. खामोशियाँ अल्फाज हैं, कभी आ गुनगुना ले जरा. जिंदगानी बड़ी खूबसूरत हुई, जन्नत अब और क्या होगी कहीं.
इजाजत है, तेरे इश्क की मुझको आदत है, एक बात कहूँ क्या इजाजत है, तेरे इश्क की मुझको। मैं जो मिट भी गया तो वजूद मेरा सदा तुझ में रहे जिंदा। तेरी धड़कनों से है जिंदगी मेरी, ख्वाहिशें तेरी अब दुआएं मेरी, इतना अनोखा बंधन है ये, तेरी मेरी जान जो एक हुई। कैसे बताए कैसे जताए सुबह तक तुझे जीना चाहे।